तुमकां नमस्कार। आयज हांव धारगळे आसा आनी धारगळे आमी आयज हो रोड आयज स्टार्ट केल्लो आसा जो आयज आमचो हॉट मिक्स आनी लोकांची खूब समस्या आसली ह्या रोडाक लागून आनी जे आयज रोड हांगासर खऱ्यांनीच खूब वर्सां पयलीं हांगासर म्हाका दिसता फुटपाथ केल्ली हेच्या पयलीं इलेक्शनाच्या पयलीं ती म्हाका दिसता फुटपाथ अजून दिसत ना तेका लागून हो रोड आयज बऱ्यान बरो हांगासर करून घेतलेलो आसा। आतां फावंडेशन स्टोन बी केल्लो आसा आनी तशेंच आयज हांकां आमच्या आनीकूय कितें हें आसलें कितें नाला हांगासर करपाक जाय आसलो तो बी आयज हांगासर हें करपाक काम स्टार्ट केल्लें आसा आनी त्या 2 दिसां भितर हो हॉट मिक्स स्टार्ट जातलो। तेका लागून लोकांची खूब हें आसली कित्याक हांगासर उदक खूब हांगासर भरतालें आनी जे पावसाच्या टायमार हांगासर लोकांक येवपाक वचपाक हांगासर खूब त्रास जाताले। त्या टायमार म्हाका दिसता केन्ना कोणी विचार करूंकूच नासलेलो जे आयज लोकांक हांगासर जे हें करून आयज सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आयज लोकांक जे पळय कितें जाय ते आयज लोकांक करून दिल्लें आसा आनी हांगासर सगळ्या लोकांनी हें करचें कितें जे काम चलता पळय तेन्ना काम चलता तेन्ना तुमकां जाय पळय तशें तुमी सांगचें आनी जें काम करून घेवचें कित्याक इन फ्युचर जाल्यार लोकांक जे कितें बेनिफीट आहा पळय तेच हांगासर जातलें। तेका लागून आयज आमच्या वांगडा आहा ZP नानू हरमलकर तशेंच आयज आमचे गांवचे सगळे आमचे म्हाज्या भावानी भयणान सगळे जाण हांगा जमलेले आसा आनी ही कामां अशीच जातली जे आयज रोडाची न्हू बाकीची कामां लोकांची खंय कितें आहा उरल्यात ती सगळीं कामां करून घेतलो हांव आनी जे हे रोडाक लागून आयज लोकांची समस्या आसली ती आयज पूर्ण करून घेतलेली आसा। थँक्यू। तुम्ही पळयतात GNH।